हाय ते बरो दीस दिवं सगल्यांक. आज 30 तारीख आयतार आनी आज आमचे 2 शो आसात. आमचो तियात्र ह्या तियात्राक नांव दी तियात्राचें नांव. हो बरो तियात्र म्हणून सगळ्याक पाचारला. खरेंच एक बरो तियात्र, खरेंच एक बरी स्टोरी ह्या तियात्रान आमी दाखयल्या समाजान घडटा. आनी जाणे कोणी हो तियात्र पळयला ताचे लागीं विचारचे जेरून तुमकां सांगताले एक बरो तियात्र म्हणून समाजान पाचारला. असल्यो काणयो भोव थोड्यो समाजान घडटात, पूण हालींच्या काळार जायत्या घरांनी घडटा. असली एक 8वेच तरेची दाखोवण आमी तुमच्या फुड्यान दाखोवपाची तजवीज केल्या. आयज 2 तियात्र आमकां आसात. 3:30 हनुमान थिएटर एसी हॉलान म्हापसा. तुका खबर आसा हनुमान थिएटर एसी केला, बरी सिटां घातल्यात, वॉशरूम बरे केल्यात, बरो सावंड केला, सगळें बरें केलां. तर हनुमान थिएटरान जे कोण पळोवंक सोदता तांणी आपली तिकेट बेगीनूच बूक करची आनी हनुमान थिएटरान येवचें. रातच्या 7:30 म्हणजे सांजेच्या 7:30 होच तियात्र ह्या तियात्राक नांव दी पळोवंक मेवता आरांबोल सेंट जोसेफ हॉलान. आनीक आयच्याच दिसा तिकेटी आरांबोल गांवांत तुमकां मेवतल्यो. सकाळीं इगोर्जे लागीं तिकेटी मेवतल्यो, उपरांत हॉलाशी तिकेटी मेवतल्यो आयच्याच दिसा. तर सगळ्यांनी येवचें आनी हो तियात्र पळोवचो. जांकां कोणा आरांबोल तियात्राच्यो तिकेटी बूक करूंक जाय जाल्यार इगोर्जेशी मेवतल्यो, इगोर्जेच्या भायल्यान हॉलाशी मेवतल्यो, ना तर आमचो बाब पिटर हाचे लागीं तिकेटी मेवतल्यो. पिटराचो नंबर हांव ह्या व्हिडिओचेर घालता, ताका तुमी कॉल करचें, ताचे लागीं तिकेटी मेवतल्यो. एक बरो तियात्र हांव तुमकां खात्री दिता. सगळ्यांनी येवचो, पळोवचो. तियात्राचें नांव ह्या तियात्राक नांव दी. एक बरो फॅमिली ड्रामा, हातूंत बरी कांतारां, बरी कॉमेडी, बरी पार्ट आनी बरें संगीतूय आसा. सो सगळ्यांनी येवचें. आनी आरांबोल जांकां कोणाक तिकेट फोनाचेर बूक करूंक जाय आदी जाल्यार तांणी बाब पिटर हाचे लागीं कॉल करून तिकेट बूक करची. ताचो नंबर हांव ह्या व्हिडिओचेर तुमकां दितलो. देव बरें करूं.